नमस्कार. गोवा न्यूज एक्सप्रेस 24 लायव्ह वन तुमचे स्वागत आसा. गोंय प्रदेश काँग्रेसचे अध्यक्ष बाब गिरीश चोडणकर हाका काँग्रेसचे केंद्रीय नेते राष्ट्रीय जनरल सेक्रेटरी बाब के.सी. वेणुगोपाल हाणें क्लीन चीट दिली आणि ही क्लीन चीट 2022 गोंयान जे विधानसभा इलेक्शन जाल्लें त्या टायमार गिरीश चोडणकराचेर आरोप जाल्ले की ताणें तिकेटी विकल्या. कारण त्या टायमार गिरीश चोडणकर हे स्टेट प्रेसिडेंट असले आणि ताणें त्या कारकिर्दीन तिकीट वाटप करता आसतना मोठो घोटाळो केलो किंवा तिकीट वाटप करता आसतना गडबड केली अशा प्रकारचो आरोप ताचेर आसलो. त्याच बरोबर तामिळनाडू हांगासरूय तेजेर ह्याच प्रकारचे आरोप जाल्ले आणि आज राष्ट्रीय जनरल सेक्रेटरी बाब के.सी. वेणुगोपाल हाणें ह्या सगळ्या हितूनसून ताका क्लीन चीट दिली. ताणें सांगलें की गिरीश चोडणकर हे फाटली 25-30 वर्सां काँग्रेसचे एक कार्यकर्ते आसा. त्याच बरोबर ताचेर आमचो पूर्णपणान विश्वास आसा. आमकां तेजेर मातूय दुबाव ना. जेन्ना एखादो राष्ट्रीय नेतो अशा प्रकारची क्लीन चीट दिता पळय तेन्ना गिरीश चोडणकर हाका एक थाकाय मेळप किंवा दिलासा मेळप हें साहजीक आसा. आतां जेन्ना आमी बारकायेन पळयता हाचेर के.सी. वेणुगोपाल हे काँग्रेसचे एक टॉल लिडर आणि ते जेन्ना आपल्या एखाद्या लिडराचेर आरोप जाता पळय तेन्ना तांच्यांनी ताचें समर्थन करप हें साहजीक आसा. कारण आज प्रश्न आसा तो असेंब्ली इलेक्शनाचो आसा, त्याचबरोबर ताच्या पार्टीचो आसा, त्याचबरोबर ताच्या लिडराचो आसा. त्यामुळे कदाचित तांच्यांनी गिरीश चोडणकर हाच्या सगळ्या गोष्टींचें समर्थन केलां आसतलें. गिरीश चोडणकर हाका क्लीन चीट दिता आसतना ताणें पार्टीचें आणि गिरीश चोडणकर किंवा पार्टीचें सगळें हित आसा पळय तें पळयलां आसतलें आणि हित जपपाक लागून ताणें हो स्टेटमेंट केला आसतलो. आतां बारकायेन जर आमी पळयलें भारतीय जनता पार्टी तेच करता. आतां राम मंदिराचो विशय आसा. 200 कोटीच्या लुटीचो तांचेर आरोप केलो वयता, पूण खंयसरूच भारतीय जनता पार्टीचे लिडर आसा ते खंयसरूच आपल्या पक्षाशी संबंधित असलेल्या खंयच्याच मनशाचेर आरोप करपाक तयार ना, ताची चौकशी करपाक तयार ना आणि काय ना. त्याचबरोबर नीटचो पेपर लीक जालो. नीटचो पेपर जेन्ना लीक जाला त्या टायमार केंद्रीय शिक्षण मंत्री बाब धर्मेंद्र प्रधान हाचेर गंभीर स्वरुपाचे आरोप जाले. ताचेर खंयची कारवाई जाली? ताचेरूय खंयचीच कारवाई जावंक ना. कारण कित्याक तर तो त्या पक्षाचो केंद्रीय मंत्री आसा. आपल्या लिडराक, आपल्या मंत्र्याक, आपल्या आमदाराक सांबाळप हें प्रत्येक लिडराचें काम आणि तेच काम आज के.सी. वेणुगोपाल हांच्यांनी केलां. के.सी. वेणुगोपाल 1-2 दीस गोंयान आसतले, गोंयांच्यान ते वयतले, परत केन्ना येतले हें कोणाक खबरूय ना. पूण के.सी. वेणुगोपाल हाणें सांगलें म्हणून गोंयकारांक तें पडटलें काय कितें? गोंयच्या लोकांक तें मान्य आसतलें काय कितें? ताच्या फुडें वचून काँग्रेसचे जे कार्यकर्ते आसा किंवा कांय लिडर आसा पळय तांकां तें मान्य आसतलें काय कितें? विशय आसा तो गोंयकारांचो, विशय आसा तो काँग्रेसच्या लिडरांचो, कार्यकर्त्यांचो. कारण गोंय हें बारीकशें गोंय. गिरीश चोडणकर हाका अर्दें गोंय वळखता. त्याचबरोबर काँग्रेसचो कार्यकर्तो आसा पळय तो अत्यंत लागसून वळखता. 2022 जें राजकारण जालें, ज्या पद्दतीन तिकेटीचें वांटप जालें तें पळयलें जाल्यार कोणी आरोप करप हें साहजीक आसलें आणि त्याच पद्दतीचे आरोप आसा पळय ते त्या टायमार जाल्ले. इतकेंच न्ही, हें प्रॅक्टिकली कोणाक खबर आसा? जेंकां तिकेटी ऑफर जाल्ल्यो किंवा जेंकां पक्षान तिकेटी दिल्ल्यो तांच्या बरोबर जे उलावणें जालां पळय न्ही तें तांकां खबर आसा. म्हणजे तांकां ह्यो सगळ्यो गोश्टी आसा पळय ते खबर आसा. ताच्या फुडें वचून बाब मिकी पाशेको हाणें गिरीश चोडणकराचेर आरोप केला. त्याचबरोबर काँग्रेसच्या तिकिटाचेर निवडून येयल्ले आणि काँग्रेसच्या तिकिटाचेर निवडून येवन आमदार जाल्ले बाब संकल्प आमोणकर हाणें तांचेर ह्याच प्रकारचो आरोप केल्लो आसा. आणि हें जेन्ना आमी सगळें पळयता तेन्ना एक गोश्ट स्पश्ट जाता हांगासर की हे आरोप जाले पळय ते बेश्टे जावंक ना. तितून कितें तरी तथ्य आसलें. मागीर आज वेणुगोपालान सांगलें म्हणून लोकांक तें पडटलें काय कितें? विशय आसा तो काँग्रेसचो, गिरीश चोडणकराचो आनी ताच्या विश्वासार्हतेचो. खंय तरी कितें तरी जाल्या शिवाय लोकां मदीं चर्चा जायना. आनी गोंय कशें आसा? गोंय हें बारीकशें आसा. तो ज्या मतदारसंघान आसा त्या मतदारसंघान ते कार्यकर्ते आसा. गिरीशाक ते लागसून वळखतात. इतकेंच न्ही तर गिरीशाची एक टीम आसा पळय ती ताका लागसून वळखता. आतां खंय तरी समर्थन करप, खंय तरी सारवासारव करप हो एक राजकारणाचो भाग आसा. म्हणून गिरीश चोडणकराक क्लीन चीट मेळटली काय कितें? येत्या काळान 2027 परत एकदा तिकीट वांटप जातलें. आयज गिरीश चोडणकर हे स्टेट प्रेसिडेंट आसा आनी वर्कींग प्रेसिडेंट आसा पळय ते एक 2-3 जाण आनीक आसा. त्यामुळे फुडले येता त्या इलेक्शनाक तिकेटींचें वांटप कशें जातलें पळय हें लोकांक कळटलें. गोंयकार आसा पळय तो सुजाण आसा. गोंयकाराक सगळें खबर आसा आणि वास्तव जर पळोवंक गेलें जाल्यार गिरीश चोडणकर हाका चड बरें खबर आसा. कारण कित्याक तर तिकेटीचें जें वांटप जालें, ज्यो उमेदवारी दिली गेल्यो त्यो गिरीश चोडणकर हाका विश्वासान घेतल्या शिवाय काय दिवंक ना. कारण
गिरीश चोडणकर हो स्टेट प्रेसिडेंट आसा, ताका भायर दवरून किंवा ताका सायडलायन करून तिकेटीचें वांटप करप हें शक्यच ना. गिरीश चोडणकर हो स्वता जाणा ताणें तिकीट वांटपाच्या टायमार कितें केलां तें. त्याच बरोबर ज्या लोकांनी तिकेटीक लागून एप्रोच केल्लो किंवा ज्या लोकांक आशा आसली तांकांय खबर आसा तांचे बाबतींत कितें जालां तें. खाजगीन उलयता आसतना अशे अनेक लोक आसात जे सांगतात की तिकीट वांटपाच्या टायमार तांच्या बाबतींत कितें जालें आनी डिस्कशन कितें जालें तें. मिकी पाशेको हाणें स्वता सांगलेलें आसा ताज्या कडेन खंयच्या प्रकारचें डिस्कशन जालां तें. आनी हें जेन्ना आमी सगळें पळयता तेन्ना एक गजाल क्लियर जाता की वेणुगोपाल हाणें कितकेंय जरी सांगलें न्ही जाल्यार काँग्रेसच्या कार्यकर्त्यांक आनी गोंयकारांक वास्तव कितें तें खबर आसा. आनी जेन्ना हें वास्तव सगळ्या लोकांक खबर आसा पळय तेन्ना कोणीय कोणाकूय कितेंय मोठी क्लीन चीट दिवनी तें सत्य ठरचें ना. आज इलेक्शनाचो टायम आसा. अशा टायमार आपल्या खंयच्याय मनशाक प्रोटेक्ट करप हें त्या पक्षाचें आनी त्या पक्षाच्या नेत्यांचें काम. आज सगळेच पक्ष तें करतात. काँग्रेस तें करता, भारतीय जनता पार्टी करता किंवा बाकीचे अन्य पक्ष जे आसा पळय ते हेंच करता. कारण इलेक्शनाच्या टायमार आपल्या लिडराचेर खंयचेच आरोप जावंक जायना. कारण गिरीश चोडणकराचेर जर आज हे आरोप जाले जाल्यार आयज तें कोलीत आसा पळय ते सत्ताधारी लोक आसा पळय तांच्या हातीन गावतले हें वेणुगोपाल हांकां वेवस्थीत खबर आसा. आनी त्यामुळे तांच्यांनी समर्थन करप हें साहजीक आसा. पण ह्या गोश्टींतलें वास्तव आसा पळय तें काँग्रेसच्या कार्यकर्त्यांक खबर आसा. जे लोक उमेदवारी मागपाक गेल्ले तांकां खबर आसा. ज्यांच्यांनी उमेदवारी घेतली तांकांय खबर आसा आनी गोंयांतल्या लोकांक खबर आसा. दिल्लीच्यान येवन वेणुगोपाल हाणें सांगपाची गरज ना. गोंयकारांक तें बऱ्या पद्दतीन खबर आसा. धन्यवाद.